काळीज मोजे सगळे तुका काळजाता नित्याग्निया तुका सगळे सलवारा काळीज मोजे सगळे तू
कितलें बरें सर्वेस्पराच्या घरांत रावचें. कितलें बरें सर्वेस्पराची सबाय पळोवचें. कितलें बरें सर्वेस्पराच्या घरांत रावून ताका नियाळ करचें. कितलें बरें सर्वेस्पराच्या घरा रावून ताका आराधन करचें. मोगळा सोम्या, तूं ह्या उंड्याचें रूप घेवन आमचे मदें आसाय. तुजें दर्शन तूं आमकां दाखयताय. तुजें मुखामोळ आमकां तूं दाखयताय. कितेंच आमचें तावन तूं लिपोवन दवरिनाय. बगार हर एक संगती तूं उगडापें करताय. सोम्या, कितलें बरें तुजे सांगाता रावचें. दावीद राय सोल्ल्याची आर्क पेट घेवन येत आसतना त्या सोल्ल्याच्या आर्के पेटी मुखार रावलो. ताणें गायलें, ताणें नाचलें आनी तुका ताणें स्वागत केलो. आज जेजू, म्हजे लागीं तस्सो संतोष आसा. म्हजे लागीं तेंच शांती समाधान आसा. तें तुवें म्हाका दिल्लें आनी त्याच संतोशान आनी त्याच अभिमानान तुका हांव आराधन करतां जेजू. तुका म्हजो मान पाटयतां जेजू. गावया आमी जेजू तुका आराधन. जेजू तुका आराधन. जेजू तुका आराधन. जेजू तुका आराधन. ससना ससना. मोगळा जेजू, सलमांव राय मागणें करता आसतना तो दिंब्यांनी पडलो. ताणें तुजे लागीं जानवाय मागली आनी तुवें ताका ती जानवाय ती फोव केली. आनी अशें संवसारांत ताच्या राजवटकेच्या वेळार जें कितें बरें आसा, जें कितें न्याय आसा तें दिवंक तुज्या जानवाये मुखांत फावो जालें. पूण तो दिंब्यांनी पडलो आनी तुजी ससाय मागली. आज जेजू, हांवूय तुजे मुखार दिंब्यांनी आसा तुका आराधन करूंक. हांवूय तुजे मुखार आसा म्हजें काळीज उक्तें दवरून तुका म्हज्या काळजांत स्वागत करूंक. तुजें तें पवित्रपण हांव वळखतां जेजू. तूं म्हजो राय म्हणून हांव मानून घेतां. म्हजो मान तुका बागयतां. तुका हांव नमस्कार करतां जेजू. जेजू तुका नमस्कार. जेजू तुका नमस्कार. जेजू तुका नमस्कार. जेजू तुका नमस्कार. मोगळा जेजू, तुका तेंपलांत भेटयत आसतना थंयसर हजर आसलेली दोन देवबिरांतीची मनशां सिमियांव आनी आन्ना. सिमियांव तुका ताच्या हातांत घेतलें. तुजें पवित्रपण ताणें पळयलें. त्या दोनी हातांनी तुका उखल धरून देवाची ताणें स्तुती केली. आतां जाल्यार सर्वेस्परा म्हाका तूं तुजे अशी आपय म्हणली उतरां ताणें उलयलीं. आनी ह्या मुखांत्र तुका देव म्हणून ताणें स्विकार केलो. अन्ना प्रवादीन तुजे महिमा ताणें पळयली आनी तिणें तुजी स्तुती गायली. आज जेजू मोगाळा, हांव तुका म्हजें सर्वस्व म्हणून वळखून घेतां. हांव तुका म्हज्या हातांत, म्हज्या काळजांत, म्हज्या सगळ्या जिवितांत स्विकार करतां. तूंच म्हाका पुरो आनी म्हजें जिवीत तुका समर्पण करतां. स्तुती होगळाप तुका दितां. म्हज्या जिविताच्या सकाळीं तावन म्हज्या जिविताच्या सांज पर्यंत, म्हज्या जिविताच्या सुरवेर तावन म्हज्या जिविताच्या आखेर पर्यंत, म्हज्या जिविताचो शेवट तुका महिमा दिवचें, तुका होगळाप दिवचें, तुका महिमा दिवचें म्हणलें हांव मानून घेतां.
आनी तुका म्हजे अर्गां होगळाप दिता, स्तुती हांव गायतां, महिमा हांव गायतां, तुका हांव वाखणयतां. जेजू तुका मान होगळाप. जेजू तुका मान होगळाप. जेजू तुका मान होगळाप. जेजू तुका मान होगळाप. ससना ससना. मोगचनो ह्या पवित्र सुवातेर आमी आसा आनी आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचें धैर्य, आमचें बळ, आमचें ढाल आनी आमची सकत. एक पावटी एकलो बापूय आनी ताचें भुरगें वाटेर सकाळींच्या वखदां चलोवन वेतलीं खंय. आनी तीं चलोवन वेता आसतना थंयसर रातीच्या जड वाऱ्या पावसाक एक ल्हानसो रूख पडलो वाटेर. आनी हो रूख थंयसर रस्त्यार पडल्यान जायत्यांक थंयसर आशार पाशार जावंक कश्ट जातले. तो वळो तें भुरगें बापाय लागीं म्हणटा की बाबा हो रूख आमी बगलेक घालया. देखून बाब म्हणटा की जायत. आनी त्या वेळार हें भुरगें म्हणटा बाबा ह्या रुखाक म्हजेच वरवीं तो रूख बगलेक सरूंक जाता गी. देखून बाब म्हणटा की खंडीत पुता तुका जाता. सगळ्या तुज्या सक्तेन ह्या रुखाक तूं तुजें बळ प्रदर्शीत कर आनी तो रूख बगलेक सरूंक तुका जातलें. ल्हान भुरगें वेता काय मुखार आनी सगळें ताचें बळ घालून त्या लोकांक लोटता वचून बगलेक सारूंक. पूण रूख हालना. बाबा कडचें पळयता, बाबा रूख हालना. बाब ताका परतून म्हणटा की सगळें तुजें बळ कितें आसा, तुजी सकत आसा त्या रुखाचेर घाल आनी खंडीत जावन तो रूख फाटीं सरतलो. परत चेडूं इल्लेशें एक्सरसायज करता आनी त्या रुखाक परतून लोटता. पूण रूख हालना. परतून बाबा लागीं पळयता आनी बाब ताका परतून म्हणटा भुरग्या तुजें बळ आसा तें तूं उपयोग कर. ना डाडा हांवें केलें पूण जायना. तुजे मुखार कोण आसा म्हणून विचारता बाब. तूं आसाय. आनी भुरगें तवळ बापूय म्हणटा की भुरग्या हांव तुजें बळ म्हाका आपय आनी म्हज्या सक्तेन आनी तुज्या सक्तेन हांव तुजी सकत त्या रुखाक आमकां दोगांयक बगलेक घालूंक जाता. आनी त्या दोगांयनी मेळोन रूख बगलेक घालो. मोगचेनो तुजी आनी म्हजी सकत ह्या साक्रामेंतांत आसा. तो स्वामी जेजू जावन आसा आमची सकत. जायते फावटी आमी समजता म्हजेच वरवीं सगळें करूंक जाता. म्हज्या सक्तेन, म्हज्या पदवेन, म्हज्या बळान, म्हज्या पयशांच्या सक्तेन जायतीं कामां म्हाका करी येत म्हळें चिंतप म्हजें जावन आसता. ना मोगचेनो म्हजी सकत, म्हजें धैर्य, म्हजें ढाळ सगळें जावन आसा म्हजो स्वामी जेजू क्रिस्त. देखून किर्तनाच्या पुस्तकांत किर्तन 28वें वाक्य म्हणटा सर्वेस्पर म्हजें बळ आनी म्हजें ढाल. ताचेर म्हजें काळीज विश्वास दवरता. म्हाका आदार मेळ्ळो म्हजें काळीज उल्हासता. म्हज्या गायनान हांव ताका अर्गां दितां. ह्या वखदा मोगचेनो स्वामी म्हजें धैर्य, स्वामी म्हजें बळ, स्वामी म्हजें ढाल, स्वामी म्हजें सर्वस्व म्हणून आमी वळखून घेवया. ताका आमी वंदया. ताका आमच्या जिविताचो आसरो म्हणून आमी स्विकार करया आनी गावया आमी गीत तूंच म्हजो आसरो सर्वेस्परा. आनी हें गायन आमी गायता आसतना सगळें आमचें हारभार, सगळी म्हजी सकत देवातावन येता म्हणून आमी मानून घेवया. तें सत आमी वळखून घेवया आनी ह्या गीता मुखांतर सर्वेस्पराचें जिवीत आमचें जावन स्विकार करया. आनी तो म्हजो रक्षक, तो म्हाका धैर्य दिता, तो म्हाका भरवोसो दिता आनी तो म्हजो आसरो म्हणून स्विकार करून गावया गीत तुम सोम्या बरवोसो, तुम सोम्या भद्रासरो.
सोम्या बरसो तू सोम्या बरसो रक्षक तू बरसो जी येशूचा जय दिवसो तू सोम्या बरसो तू सोम्या बरसो रक्षक तू जय दिवसो जी येशूचा जय दिवसो इस्रायलचो देव निर्मळ मनाच्या तो खरेंच बरो आणि वर्थ सर्वेस्परा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हांव तुजे सोवे रावतां केन्ना तूं म्हजो उजवो हात धरताय तेदुआ म्हाका रक्षण मेळटा तुजी बूद दिवन म्हाका तूं वाट दाखयताय आनी शेवटी तुज्या वैभवान म्हाका पावयताय म्हज्या जिविताच्या अंतरांत हांव आसतना वारें वादळ म्हाका म्हज्या जिवितांत उरता आसतना तुजो उजवाड जेजू तुजो उजवो हात जेजू म्हाका शेवटाक पावयता म्हज्या जिवितांत तुवें दिवचो तो उजवाड सर्व रितीच्या सत्तेचेर जैत व्हरूंक खोट्या वटण्यांचेर जैत व्हरूंक म्हाका आदार दिता जेजू देखून हांव तुका म्हजो धणी म्हजें सर्वस्व म्हणून मानून घेता जेजू तूंच म्हजो बरवसो तूंच म्हजो रक्षक म्हणून हांव तुका स्विकार करता जेजू आनी म्हजें जिवीत तुका समर्पिता कसलेच अंतरात झाल्या रे वाराय लोके उठल्या रे वांकय उजवाड दये तुझे तुझो तुझे सोम्या बरसो तू सोम्या बरसो तू सोम्या बरसो रक्षक तू हे दिवसो जीन येशूचा जय दिवसो मोगळा जेजू सरकार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोण आसा सगळे सोम्या क्षणीक पूण तूं मात्र सासनाक बाळसो सासनाचो सोत्तोच दिवसो पवित्र देव संवसारांत तुजे भायर दुसरें कांयच म्हाका नाका म्हाका तुज्या बेसावान जायत्यो संगती दिल्याय जेजू पूण त्यो सगळ्यो संगती हांव बगलेक दवरतां तुका म्हजो जीव म्हजें सर्वस्व म्हणून हांव स्विकार करता म्हजी कूड आनी म्हजें काळीज विरतात पूण देव तूं सोम्या म्हज्या काळजाचें खडाप आनी तूंच म्हजें धायस एकसुरो हांव आसा पैनार हांव आसा म्हज्या जिविताचे कश्ट कांट्या बरी म्हाका थोपतात पूण सोम्या तुजेर हांव दिश्ट घालता आसतना म्हाका तुज्या वेंगेन तूं धरताय म्हाका तुजे थंय एक करताय तुज्या गोपान म्हाका धरताय तूं म्हजो रक्षक जेजू म्हजें सगळें जिवीत तुजें तूंच म्हजें दायज जेजू तूंच म्हजो आसरो तूंच म्हजें सर्वस्व सुरोत्तर पैनार आवाजल्या रे कांटी खुंटे निवतले मेळ्ळ्या रे दिश्टार सोना दीस तुजे वयली वाटपापा दैवंतांची तूं सोम्या बरसो तूं सोम्या बरसो रक्षक तूं दय दिवचो जीन येशूचा जय दिवचो तूं सोम्या बरसो तूं सोम्या बरसो रक्षक तूं दय दिवचो
आमचे हात आमी आमच्या सोम्या मुखार आमी उबारुया, त्या सोम्याक आमी स्तुती करया, सोम्याक आमचो राय म्हणून आमी स्वीकार करया, आमचे जिवीत ताचे सर्वस्व म्हणून आमी मानून घेवया, अर्गां ताका आमी दिवया, होगळाप ताका आमी दिवया, आमचो बरवसो, आमचे सकाळ, आमचे सांज तस्सो सुमी जेजू क्रिस्त, आमचे पयले मेट, आमचे आखेरीचे मेट तस्सो सुमी जेजू म्हण ताका आमी स्वीकार करया. हालेलुया, हालेलुया. अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू, अर्गांनी होगळाप तुका सुमया जेजू, अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां जेजू, स्तुती जेजू, होगळाप जेजू, आनंद जेजू, स्तुती मान होगळाप सर्वां खाल तुका जेजू. मोगळा जेजू, तू जावन आसाय आमचे सर्वस्व, तू म्हजे जावन आसाय म्हज्या जिविताचो दातार, म्हजें सगळें जिवीत हांव तुका समर्पिता, म्हजेर तुजें बेस हांव घाल जेजू, म्हज्या मेटा मेटांनी तुजो सांगात दी जेजू. हांव तुका म्हजो जीव, हांव तुका म्हजो राय म्हणून स्वीकार करता. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां जेजू, अर्गां जेजू, स्तुती जेजू, स्तुती जेजू, वंदन जेजू, वंदन जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. पावलोनो एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 5 अध्याय. खरी मनीस पोकळ उतरांनी तुमकां फटयना जावं, हाचे वरवीं देवाचें उतर पाळीनातल्यांचेर देवाचो क्रोध देंवता. तसल्याच्या मेळींत तुमी मेळा नाकात. एक काळार तुमी अनकार जावन आसल्यात, आतां सोम्यांतय तुमी उजवाड जावंक पावल्यात. देखून उजवाडाच्या भुरग्यां बरी चला, कित्याक सर्व बरेंपण, पवित्रपण आनी सात्विकपण उपजता उजवाडांतावन. सोम्याक कितें मानवता तें सोदून काडूंक शिका. काळोखाच्या निर्फळ कामांनी हात घालूंक वचनाकात. तितलेंच न्हय, तसल्या कामाचेर तुमी निशेध उच्चारा. देखून तुमचे साली विशान तुमी वर्त्य सत्रायेन रावा. तुमी बुदवंतां बरी चला जंय बुद नातलेल्या बरी न्हय. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. खोटे दीस हे तुमी मती भ्रश्ट बरे करचे न्हय. बगार देवाची खुशी कितें म्हण समजा. देवाचें उतर हें. क्रिस्तांतल्या जेजूतय मुगाच्या भावनांनी बहिणीनो, सा पावलो मुखांत्र जेजून उलयल्लीं भोव स्पश्ट उतरां उजवाडांत जियोंक, उजवाडाच्या भुरग्यां बरी जियोंक. जर हांवें तुमचे लागीं एक सवाल केलें, तुमी केदाळा जल्माल्ल्यात, खंडी जावन हर एकले जाप दिवंक शकतात. हांव जल्माल्लो ह्या तारीखेर, हांव जल्माल्लो ह्या दिसा, हांव जल्माल्लो ह्या तारीखेर, हर एकल्यांक आमकां सांगूंक जाता. कित्याक आमकां उडास आसा. त्या सवालाक हर एकली जाप दितात. पूण हांव कित्या खातीर जल्माला, हांव कित्या खातीर जल्माला म्हणलें सवाल हांवें तुमचे लागीं विचारल्यार सगळ्यांक जाप दिवंक इल्लेशे कश्ट जायत.
हांव केदळा जल्माला ताका हर एकलें जाप दिवंक शकतात, पूण हांव कित्या खातीर जल्माला ताका जाप दिवंक इल्लेशे कश्ट. पूण थोड्यो जापी आमकां मेळटीत. कसल्यो त्यो? हांव जल्माला जियोंक सारकें. आनी थोडी म्हणटीत हांव जल्माला देवान म्हाका जिवीत दिला म्हणून सारकें. आनी थोडी म्हणटीत हांव जल्माला ह्या संवसारार एक नांव करूंक सारकें. हांव जल्माला ह्या संवसारांत इल्लेशे 4 पयशे करूंक म्हजें कुटाम सांबाळूंक. हांव जल्माला देवान म्हाका मिसांव दिलां तें करूंक. सगळ्यो जापी सारक्यो जावंक पुरो. पूण आज येवकारिस्तांत हजर आसो जेजू तुका आनी म्हाका हर एकल्यांक म्हजो जिविताचो शेवट कितें म्हूण शिकयता. देवान तुका आनी म्हाका कित्याक रचला म्हूण शिकयता. कित्या पासून? देवान आमकां हर एकल्यांक रचला ताचे महिमे खातीर. देखून ह्या संवसारांत हांव ताचें रूप घेवन आयलां, देवाचें मिसांव घेवन आयलां आनी देवाचें योजन घेवन आयलां. त्या पासून आयच्या वचपांत आमी आयकल्लें जेजून सांत पावलो मुखांतर उलोवचें तीं उतरां तुमी उजवाडांत जियेया. तूं आनी हांव उजवाडांत जियेत आसतना सोम्याचें योजन जारी करूंक जाता. उजवाडांत हांव आनी तूं जियेत आसतना त्या सोम्याच्या नांवाक महिमा दिवंक जाता. उजवाडांत हांव जियेत आसतना म्हाका देवान कित्या खातीर रचलां तें हांव आनी तूं समजता. पूण काळोखाच्या कामांनी हांव आसतना खंडीत जावन म्हज्या जिविताचो शेवट म्हाका समजना. आजकाल येवची नवी नवी फिल्मां पळया. एक काळ आसलो त्या काळार इवन टीव्हीचेर येवची सर्व फिल्मां मनोरंजना खातीर येवची तातूंत एक आपुरबायेची शिकवण आनी लिसांव आसतलें. जावंक पुरो कुटुंबाच्या म्हत्वा विशयांत, जावंक पुरो लग्नाच्या म्हत्वा विशयांत, जावंक पुरो भुरग्यांच्या म्हत्वा विशयांत एक एक जिणेक थंयसर एक काणी वा जिणेक अर्थ दिवची थोडी लिसांवां आसतलीं. पूण आतांची फिल्मां आमकां पळयल्यार हर एक व्यक्ती केंद्रीत फिल्मां जावन आसात. हर एकल्यान त्या एका व्यक्तीन ताचेंच नांव वयर हाडचें, ताचेंच राजवट बांदचें, ताच्याच नांवा पासून ताणें काम करचें. आनी असलीं दृश्यां पळोवन संवसार मनशाक संवसाराक तशीन वडता. संवसार मनशाक काळोखाच्या कामां थंय वडता. आनी असले संगती पळयल्लो मनीस ताच्या जिवितांत अशेंच करूंक शकता. कालचेच दिसा एकल्या व्यक्तीन सांगाता जियेतलीं काजार जावन येतलीं, सांगाता जियेतलीं आनी काजार जायना म्हणल्या एकच एका कारणाक ताचे लागीं वस्तेगरच्या स्त्रियेक 30 आनी 5 कुडके कर्ण फ्रिजांत ताणें दवरले आनी सुमार दीस एक एक कुडके एक ताणें एके कडेन घाले. हें सगळें कैतावन मनीस शिकता. काळोखाचीं कामां मनीस कैतावन शिकता. ह्या संवसाराचो जाताना पळया मोगाच्या न्हू केवल एक काजार जावंक इन्कार केल्याक ताचो जीव काडलो आनी 30 आनी 5 कुडके घेवन फ्रिजांत दवरले. कैतावन हे मनीस शिकता. असल्या दृश्यांत हांव न्हू आपणान वैरेजे, आपणाक संतोष मेळाचे, आपणाच्या स्वार्था खातीर मनीस कितेंय करूंक शकता. पूण तुजें आनी म्हजें मुखार आसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. आमच्या हर एकल्याचें बरेंपण पळोवन त्या कुर्सार मेल्लो जेजू, ताचें पवित्र रगत आमा फातक्यां पासून वारयल्लो जेजू आनी तो जेजू आमकां हर एकल्यांक उजवाडांत जियोंक आपोवणें दिता. त्या पासून ताच्या महिमे पासून आमकां हर एकल्यांक रचलां. आनी जर मोगाळ भावन आनी भयणीनो हें जिवीत हांव स्विकार करतां, सोम्याक हांव स्विकार करतां, तवळ म्हज्या जिवितांत खंडीत स्वार्थ आसना. म्हज्या जिवितांत काळोखाच्या कामाक हांव वेंग मारिना, बागार उजवाडाक हांव वेंग मारतां. सोम्या चडशीं हांव येतां, ताका हांव पटलोवन धरतां. आज आमी हर एकली हांगासर ताका आमी आराधन करूंक आयल्या.
सोम्याचे बेसांव घेवंक आयले हांव ताचे लागीं मागोवंक आयले हांव तर आज एक निचेव आमी करया ह्या पवित्र सुवातेत हांव न्हू आजा पंचा थळांत हांव न्हू फाटी वता आसतना हांव एक उजवाडाची जिवीत जियेतलो उजवाडाचीं कामां करतलो स्वार्थाच्या कामाक हांव पाट करतलो बगार सोम्याक हांव वेंगतलो देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो त्या सोम्याक स्विकार करूंक उजवाडान जियो आमचें जिवीत ह्या वेळार ताका आमी समर्पिया आमचें जिवीत आयिल्लें त्या सोम्यातावन आमी कोणी आमच्या जिवाचो अधिकारी न्हय आमी आमचें जिवीत रक्षक मात्र करूंक आसा आमचो जिवाचो आमी रक्षक मात्र आमी तो सांबाळचो मात्र पूण तो जीव आयलो आमच्या सोम्यातावन देखून हो जीव आमी परत सोम्याच्या हातांत आमी फाटीं दिवंक आसा देखून आमी कशें फाटीं दिता सोम्यातावन आमी घेतलेलो हो जीव आनी हें जिवीत ताका आमी त्याच बरेपणान फाटीं दिवंक आसा उजवाडाचीं भुरगीं जावन उजवाडाचीं कामां करून न्हय काळोखाचीं करून संवसाराचीं जावन देखून ह्या पवित्र घडये मोगाळ भावन आनी भयणीनो सगळें आमचें जिवीत सोम्याच्या हातांत आमी दिवया ते आमी परत पवित्र करूंक ताचो आमी आदार मागया आमच्या जिवितांत परत आमच्या सोम्याक आमी स्वागत करया आमी हर एकलें चंचल आमी जायते पटीन पडता पूण तुका आनी म्हाका भरवसो दिवचो उखलचो जिजू आमचो मदेगात आसा त्या आमी सोम्याक उलो मारुया आमच्या जिविताक आमी समर्पिया आनी ह्या आमच्या जिविताच्या समर्पणा मुखांतर परत ताची भुरगीं जावं उजवाडान जियोंक ह्या गिता मुखांतर ताचो आदार आमी मागया ह्या गिता मुखांतर आमच्या जिविताक आमी समर्पिया समर्पितान जिजू हे म्हजें जिवीत सांडून पातकी जिणी नितळ म्हाका कर तुवें म्हाका आपुरबायेचें जिवीत दिल्लें ह्या म्हज्या जिविता मुखांतर तुका महिमा दिवंक ह्या म्हज्या जिविता मुखांतर तुजो उजवाड हेरांक दिवंक आनी म्हजें जिवीत सदांच तुका मानवता तसलें जावंक ह्या घडयेची जो हें म्हजें जिवीत तुका दिता तें तूं स्विकार कर म्हजें अस्कत हें जिवीत वायटाचें हें जिवीत खोटेपणान भरलेलें जिवीत खोटी आलोचना भरलेलें जिवीत हें सगळें तुका समर्पिता म्हाका तूं धुवन नितळ कर तेंच तुज्या पवित्र रक्तान म्हाका तूं धुवन नितळ कर जिजू तुजें काळीज तें मायपासान तें मोगान भरलेलें म्हाका तूं दी जिजू आनी म्हजें जिवीत तुज्या बेसावांनी भर जिजू चिंतल्या घडीता एक सुरो जाला निराज कोणाता असा तुझो जबरवसो दी तू म्हाका आसरो बसवून म्हज्या आत्म्याचो समर्पिता जेजू मुझे साडून पाती नितळ
सोमिया घे तू म्हाका कोटा मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका कोटा मुझे दिता तुका पयशांच्या आशेक हांव बली जालो मनशाक हांवें गौरव दिवन फाटीं सरले आनी अशें तुजे तावन हांव पयस गेलो म्हजो आत्मो मेळो जालो म्हजो जीव मेळी जाली म्हजी कूड मेळी जाली पूण जेजू ह्या घडये हे सगळे म्हजे अनिश्कळपण सगळी म्हजी खोटीची न्ही हांव तुका समर्पितां म्हजो आत्मो हांव परत तुका दितां जेजू कशें तुवें तुज्या बापा लागीं मागण्या मुखांतर संबंद दवरले हर एक संगती बापा तावन आनी आत्म्या तावन तांच्या बळान तुवें लोकांक दिले आनी सगळ्या लोकांक तुवें बरें केलें तेच तुज्या स्पिरितान तेच तुज्या बापाच्या संबंधान म्हजेर तुजें बेसांव घाल जेजू म्हाका तूं धुवन नितळ कर जेजू परत तुजें भुरगें जावन स्विकार कर तुजो उजवाड म्हाका दी जेजू संवसाराक फाट करूंक म्हाका तुज्या पवित्रत्वाच्या सक्तेन भर जेजू समर्पितान जेजू सगळो सो म्हाका समर्पितान जेजू म्हजें जिवीत समर्पितान जेजू म्हजो आत्मो कुशालाय सोम्या humble तुका विसरोंची येलो पातकाच्या झाडांत सापडो असा सोम्या काकूत मुझे तू टाक समर्पिता जेजू आमचे जीवित सम्यक आम्ही समर्पित ताचे बेसाव आमच्या जीविताचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या हर एकाचेर मागू घे सोमिया घे तू म्हाका मुझे दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका आत्मो दिता तुका घे सोमिया घे तू म्हाका जिवीत मुझे दिता तुका घे सोमिया जेजू जो म्हजो ह्या घडये तुज्या पवित्रत्वाच्या स्पिरितान थांब आमचे जीवित तुझ्या बेसावाने भरलेले ते जीवित तुझ्या मोगान तुवें दिल्ले मोगान तेच्या गांवांत समर्पित मोगान आमचे तुजे बेसाव घाल त्या तुझ्या पवित्रत्वाच्या सत्यान आमकां हर एकल्यांक उजवाडाची भुरगीं जावं म्हजें जीवित तुका समर्पित बेसाव घाल जेजू तुज्या पवित्रपणांचेर घाल जेजू आमच्या काळजांत तूं ये जेजू आनी ह्या मोगान आमकां तूं पवित्र कर आमकां तुज्या सत्तेन भर वायटाचेर जैत वरोवंक सर्व तुज्या अनिश्कलनाचेर जैत वरोवंक त्या वडण्यांक हांवें फाट करूंक तुका मानता तसली जिवीच्यो तूं म्हजे थंय ये जेजू स्वीकार कर जेजू म्हाका स्वीकार कर जेजू म्हाका हालेलुया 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 हालेलुया
जावन आसा त्या सोम्याचें पवित्र बेसांव स्विकार करचें. आमचें जिवीत आमी समर्पिलें. त्याच सोम्याक आमचो रक्षक, आमचो बरवसो, आमचो आसरो म्हणून आमी स्विकार केलें. आनी ह्या वेळार ताचे पवित्र बेसांव आमी स्विकार करया. ताचे पवित्र बेसांव आमच्या कुडीच्या हर एका विश्व्यांचेर, आमचे हर एक कुडीचे विश्वे, जावंक पुरो ते भलायकेंत आसात, जावंक पुरो दुखीन ते आसात, पिडेन ते आसात, ते आमी सोम्याक भेटोवन दिवन ताचें बेसांव मागया. काळजाची दूख, गांठीची दूख, कुडींत आसलेल्यो सर्व दुखी सोम्याक आमी समर्पण ताचें बेसांव मागया. आमच्या कुडींत आसलेली सर्व पिडा, मतीची जावं, आत्म्याची जावं, ती सोम्याक आमी समर्पण ताचें बेसांव आमी मागया. कुडीची पिडा आसा जावंक पुरो आमच्या शेजाऱ्यांतय, कुडींत ऊण आसूंक जावंक पुरो आमच्याच कुटुंबाच्या सांद्यांतय, त्या सोम्याचें बेसांव आमी मागया. कित्याक सोमी मात्र आमकां गूण करूंक शकता. सोमी मात्र आमच्या कुडीक विशय दिवंक शकता. सोमी मात्र आमकां शांती दिवंक शकता. हर एक रितीचें उणेपण सोमी मात्र बत्ती करूंक शकता. देखून त्या सोम्याक आमच्या सगळ्या कुडीच्या विश्वांचेर आपण बेसांव दिवं दी म्हणून ताचे लागीं आमी मागया. ते सोम्याचें बेसांव आमी मागया आमच्या हर एकल्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर. आमच्या कुटुंबाचे सादे गांवांत परगांवांत आसात, वावर करून आसात, भुरगीं आसात, मालगडीं आसात, प्रायवंत आसात, पिडेस्त आसात, घरांत तीं आसात, पयस तीं आसात, हर एकल्यांचेर त्याच सोम्याचे जसो आदार, ताच्या ह्या साक्रामेंताचे पवित्र बेसांव हर एकल्यांक तांच्या बेसांत, तांच्या आपोवण्यांत, तांच्या जिवितांत, तांच्या वावरांत, तांच्या शिकपांत तसो ताचें पवित्र बेसांव दिवन दी. आनी ह्या मुखांतर ताच्या सांगातपणान जियोंक तांकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. सोम्याचें बेसांव आमी मागया आमच्या फिरगजेचेर. फिरगज याजक, विगार, सहायक, धार्मीक भयणी, लायक, मुखेली, वाड्याचे गुरकार, सगळ्या फिरगजेचेर आमी हर एकल्यांनी उजवाडाची भुरगीं जावं, बरे भलायकेन जियोंक, ताच्या नांवाक स्तुती गावंक ताचें बेसांव आमी मागया. सोम्याचें बेसांव आमी मागया. खंयचो इरादो घेवन आमी ह्या पवित्र तळाक आयल्या, तो इरादो ह्या आमच्या सोम्याच्या पांया तळा समर्पिया. गावया गीत येद्या वडा सक्रामेंता. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको
तुझे कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांत आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. तुझ्या उपकारांक गांदिता बलिदान भेटोवच्या पुढे सरता सोम्या घाल तुझे बेसा. पातकी सोम्या आमी आयल्या तुझे सरशी काकोत आनी बोक्साने लागोय. कृपा आमकां दी सर्देच्या तुझे बरीची यक्षी कर, संतोषान वेदी भोवती सोम्या आयल्या तुझ्या उपकारांक गांदिता बलिदान भेटोवच्या पुढे सरता सोम्या घाल तुझे बेसा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे असो. जेजू ख्रिस्त ते मोगळ भावन आनी भयणीनो, आमी हांगा सोम्याक मेळोंक आयल्या, सोम्याक आमी भेटोवंक आयल्या. देखून आमचें काळीज आनी आमचें मन उपकारी मनाचें जावन आसा. ह्या उपकारी काळजान दिनवाशी मनान ह्या सोम्याचें पवित्र मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना ताका आमी भेटया. तो आमकां भेटता जिविताच्या हर एका मेटांनी, जिविताच्या हर एक सन्निवेशांनी तो आमकां भेटता, आमच्या लागीं तो उलयता. जशें तो जाकेवाक भेटलो आनी ताच्या जिवितांत सगळें परिवर्तन जालें. आमी सोम्याक भेटतना, आमी सोम्याक मेळटना तो आमचे संगी उलयता, आमकां तो बरें करता. त्या सोम्याचें बरेंपण आमी स्विकार करया. हांगासर ह्या सुवांव पावल दुसऱ्याक समर्पिल्ल्या ह्या पुणतळाक जायते फावटी आमी आयल्या, सोम्या लागीं आमी उलयल्या, सोम्याचो आशिर्वाद आमी घेतला आनी जुवांव पावल दुसऱ्या मुखांतर देवान आमचेर बेसांवां घालां, बेसांवां तशेंच आशिर्वादां वतल्यांत. देण्या देवाक आमी अर्गां दिवया. त्याच सोम्याक हर एक फावटी भेटोवंक आनी आमचें जिवीत सदांच ताका मानवालें जावच्या ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. जर आमच्या चलत्या जिवितांत सोम्याक भेटोवंक, सोम्या लागीं उलोवंक आनी ताणें दिल्ली ती शिकोवन जिणेन पाळोवंक आमी चलवल्या जाल्यार त्याच बापातावन भाव भयणीतावन बोक्साने मागया. पवित्र मिसाचें बलिदान पवित्रपणान भेटोवच्याक पातकाची दूख धरया. पातकी म्हणून वळखून घेवन सांगता म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. होमजो अपराध, होमजो अपराध, होमजो गोड अपराध. ह्या बसून भगिनी सदांच सांकवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन.
देवा आमच्या सर्गींच्या बापा तूं बावर्त्यांचो उजवाड आनी आत्म्यांचो गवळी तुज्या शेळयांक उतरान सरूंक आनी देखीन चलोवंक बागेवून जुवांव पावल दुसऱ्याक पवित्र सभेक तुवें दिलोय ताच्या विनवणेन ताणें उतरान शिकयलो तो बावर्त सांबाळूंक आनी देखीन दाखयली ती वाट धरूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवय पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना उगडापणाच्या पुस्तकांतलें वाचप हांवें जुवावन सर्वेस्पर म्हाका कितें सांगता तें आयकलें 7 दिसांतले पवित्र सभेच्या पालक देवदूताक अशें बरय देवाचे 7 आत्मे आनी 7 नेकेत्रां आसलेलो अशें म्हणटा तुजी साल हांव जाणा तूं नांवा पुरतो जिवो आसाय पूण निजायकी तूं मेलाय उठ तर आनी कितें तुजें तें मोरोंक तेंकलां तें पुरतें मोरचे आदीं जीव कर कित्याक म्हज्या देवा हुजीर तुवें खंयचेंय काम संपूर्ण जाल्लें हांवें पळोवंक ना देखून आयकल्ली शिकोवण तुवें जशी मानून घेतिल्ली तशी ती सांबाळून धर पाताक रडोवन तुजें मन बदली तूं जागृत रावना जाशी जाल्यार हांव एक सोरा बरी येतलो आनी हांवें येवची वेळ घडी लेगून तुका कळीत आसची ना तरी पूण 7 दिसान तुमचे मदें आपली आंग वस्त्रां मेळनातले थोडे आसात हे म्हजे बराबर दोवे न्हेसून भोंवतेले कित्याक तशें करूंक ते योग्य जैते वंश जाल्ल्यांक हे परी दोवी वस्त्रां नसयतले आनी ताचें नांव जियेतलेचे पट्टेर तावन हांव केदीस पुसून काडचो ना म्हज्या बापा आनी ताच्या दुतां समोर तो म्हजो म्हणून हांव परगडतलो पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मन आसा तें आयकूंक लावोदिसियांतले पवित्र सभेचे पालक देवदूताक अशें बरय आमेन नांवांचो म्हणजे विश्वासी आनी सात्वीक साक्षी देवाच्या श्रेश्ठेचो आरंभ तो अशें म्हणटा तुजे विशयान हांव सगळें जाणा तूं थंडी न्ही हुनूय न्ही थंड सुवा हुनू सुतूं जाल्लोय जाल्यार पूण तूं थंडी न्ही हुनूय न्ही बागार शेळमाडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं दाराळ आसा म्हाका कितेंच उणें ना अशें तूं म्हणटाय पूण तूं निजायकी किरकोळ कनिश्ट आनी बिकेपास्ट कुर्डो आनी विणगो हें तुमचो नेणाय देखून हांव सांगता ती बुधबाळ आयक तूं निजायकी ग्रेस्त जावं अपेक्षिताय जाल्यार म्हजे लागचें पुटाक घाल्लें भांगार घे तुजी विणगेपणाची लज दांपूंक सोदताय जाल्यार म्हजे लागचें दोवें वस्तर घेवन नेस परत्यान तुका दिश्ट लाभा जाय जाल्यार म्हजे लागची मुलाम घेवन तुज्या दोळ्यांक सारय हांव मोग करता तांकां हांव बेश्टायता आनी शिक्षा लायता देखून उर्बे वंचा पाताक रडोवन चिणी बदल पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता ताच्या घरांत हांव भितर सरतलो आनी ताचे सवें जेवतलो तोय म्हजे सवें जेवतलो जैते वंश जाल्ल्याक म्हजे बराबर म्हज्या सिंहासनार बसचें हक्क हांव दितलो हांवूय जैते वंश जावन म्हज्या बापा बराबर ताच्या सिंहासनार बसून आसा पवित्र आत्मो पवित्र सभांक सांगता तें आयकूंक मन आसा तें आयकूंक देवाचें उतार हें तुझ्या तंबान बिडार करून कोणाक मेळ्ळार सर्वेस पोरा तुझ्या पोविस्तानान वस्ती करून कोणाक पावो जाय सर्वेस पोरा तुझ्या तंबान बिडार करून कोणाक
कोणाक पावो जाय सर्वेस्परा जो कोण न्याय नितीन चलता काळजांत तावन सत उलयता नितळची जियेता असल्यांक पावो जाता तुझ्या तंबान बिडार करूंक कोणाक मेळा सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रांत मस्ती करूंक कोणाक पावो जाय सर्वेस्परा जो कोण अन्याय करिना वेल्याचें नांव पाड करिना देविरांतीच्याक मांडटा असल्याक पावो जाता तुझ्या तंबान बिडार करूंक कोणाक मेळा सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रांत मस्ती करूंक कोणाक जाय सर्वेस्परा जो कोण उतरांक सुकाना रीण दिता वाडपूण घेना नेण्ट्या विरोध लोंसकायना असल्याक पावो जाता तुझ्या तंबान बिडार करूंक कोणाक मेळा सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रांत मस्ती करूंक कोणाक पावो जाय सर्वेस्परा तुझ्या तंबान बिडार करूंक कोणाक मेळा सर्वेस्परा तुझ्या पवित्रांत मस्ती करूंक कोणाक पावो जाय सर्वेस्परा उद्गारा उबे रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. देवान समोर केलो आमच्या पथकाचे पारीकपण जावचे खातीर ताणे आपल्या पुताक धाडलो. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पर तुमचे सव्वे असो. तुमचे सवे आसो लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू येरिकोन भितर सरन शहरांतल्यान चलोन वेतलो. थंय जाक्यो नांवाचो एकलो सुंका घरांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतलो, पूण तो मोठवो जाल्ल्यान लोकांचे खेटींत ताचे वरवीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर तो जोम्या मुखार धांवून वचो न्हू एक रुमडीच्या रुखार सोडलो, कित्याक जेजू तेन्याच्यान वेचो आसलो. त्या जाग्यार येवन पावतच जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळयोवन म्हळें, जाकेवा बेगीन सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावच जाय. जाकेव सरारां देंवून आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो. हें पळयोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हूण लोक गुणगुणूंक लागलो. पूण जाकेव सकडा उजेर उबे रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांडटां आनी कोणाक हांव कांय लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी ताका हांव फाटीं दितां. जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बाछावी आयल्या, कित्याक होय अब्राहमाचो पूत. निजायकी मनशा पद सांडून गेल्लें सोदूंक आनी बाछाव करूंक म्हण आयला.
देवाचे उतर हे मागणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, दोग जण तरणाटे तांचो जीव घटमूट करचे खातीर जिम्माक वचोंक भायर सरले खंय. आतां हर एकली जिम्माक वतात कित्याक बऱ्या भलायकी पासत म्हणून. पूण आदी एक काळ आसुल्लो ही सगळी जिम्माची एक्सरसायज घराच जाताली. जावंक पुरो गादे कोसूंक, जावंक पुरो उदक व्हरूंक, जावंक पुरो सारें व्हरूंक, घरचें काम, सगळी एक्सरसायज घराच मेळटली. पूण आतां काळ बदलला, घरा काम आसा पूण तितलें ना. पूण देखून इल्लेशे वस्तू बरो उखल न्हू, इल्लेशे जीव सांबाळया, भलायकी बरी करून उरया म्हणून आतां येणे तेणे मस्त जिम्मा आसा. जायतो लोक वेता, तरणाटे वेतात, भुरगीं इल्लीशीं वेतात, प्राय जाल्लीं इल्लीं वेतात, हर एकलीं वेतात. अशें ही दोग जाण तरणाटे गेले खंय. पूण ह्या जिम्माक वता आसतना थोडीं खाणां खावंक नात. थंयसर ट्रेन करतले, तरबेती दितले म्हणटा थोडीं खाणां खावं नजो म्हूण सांगून. पूण तांदूळ एकल्याक अशें बगलें खंय इतलें एक्सरसायज केल्यार पूण खायचे, पूण कित्याक खायनासतना रावूं नजो, केल्यार बरें न्ही म्हणून. देखून तो ताच्या इश्टा लागीं म्हणटा खंय, आळे आमी हर एकल्यांनी मरोंक आसा. तें मरता आसतना मस्तू सांग, तें खायनासतना कित्याक मरचें, खावन तूं मरया. आमकां मेल्या उपरांत दुसरे खातात न्ही, किडे खातात न्ही, ताच्या पयलीं आमी कितें म्हणी खावया, एक्सरसायज करया, पूण खावचें सोडचें नाका. पूण ताका आनी एकलो म्हणलो खंय, ना ना तुका जाल्यार तूं खा, पूण म्हाका नाका, हांव एक्सरसायज करता म्हणून. 6 म्हयन्यांनी एकलो कसो गेल्लो तसोच उरलो, पूण आनी एकल्याक इल्लीशी सकत इल्लीशी बॉडी सगळी आयली. मोगाचेनो, मनीस खंयच्या संगतीचेर चड काम करता त्या संगतीन तो वयर येता. खंयच्या संगतींत मनीस चड पोस करता त्या संगतींत मनीस वाडटा आनी बळटा. दाखल्याक तुमकां सांगचें जाल्यार एकल्याक गांवचें देणें आसा आनी ह्या गांवचें देणें आसता आसतना ताणें तसो ताळो सांबाळूंक आसा. आंबोट आसलें कितें तें खावंक जायना, थंड कितें आसा तें पिवंक जायना, आनी जें कितें सगळें ताळ्याक बादाक आसा तें सगळें पयस करचें पडटा. कित्याक तो व्हड ताळो बरो एक उरता. ताळ्याचो पोस करचो. थोडे पोटी काळजाचो आघात जाल्या उपरांत धाकटेर म्हणटा थोडीं खाणां मांसाचें खाणां तुमी खावं नजो म्हणून, आनी अशें काळजाचो पोस करचो. जायत्या जाणांच्या घरा फुलांचें तोट आसा, गार्डन आसा, फ्लावर गार्डन आसा, आनी त्या गार्डनांत असल्या झाडांचो आमी कितल्या भोव आपुरबाय रितीन पोस करता, कितले चड ताका मोग दिता, तितलीं बरीं फुलां आमकां पळोवंक मेळटात आनी तें जडी जिवाळ आसता. खंयच्या संगतीक आमी चड पोस करता, खाण दिता, त्यो संगती उरतात आनी बाळटात. आयची देवस्तुती, आयची दोनी वाचपां आमकां हिस्स शिकोवन दितात. मोगाच्यानो, आमच्या काळजाक आमी खंयच्या रितीन पोस करता, आमच्या आत्म्याक खंयच्या संगतींत आमी पोस करता, तशें आमची कूड, आमचो आत्मो उरता. आनी त्या फाटल्यान आमी इल्लोसो वावर करूंक आसा, काम करूंक आसा. आज आमी जाकेवाच्या जिवितांत घडलेलें गणीत, बदलावनाचें गणीत आमी आयकलें. जाकेव दुडवादीक मनीस, ताणें चिंतलें जावंक पुरो दुडू आसल्यार हर एक संगती आसा म्हणून. कोणीक एका महान व्यक्तीन म्हणलें, तुजे लागीं पयशे आसात, त्या पयशांत तुवें घडयाळ खाण घेवयेत, पूण वेळ न्हय पयशांनी. तुज्या पयशांनी एक भोव मोव आसलें बेड्ड घेवयेत, पूण न्हीद न्हय. तुज्या आसलेल्या पयशा मुखांत्र इश्टांक तुवें घेवयेत,
पूण मोग न्हय. ज्या केव्हान भौशा जायत्या जाणांक सडीत सूंक वसूल करून पयशे ताणें जमो केल्ले, पयशांनी जायत्या कामां करी येत म्हणल्यार चिंतपान जावंक पुरो व्हडलो मनीस, दुडवादीक मनीस. पूण हे सगळें आसल्यारय ताका एक आशा उब जाली, जेजूक पळोवची आशा. आनी ती आशा ताका उब जाल्ल्या कुडले ताणें ती आशा जारी करूंक ताणें काम केलें. म्हणजे ताणें त्या आशेचो पोस केलो, ताच्या आशेक खाण दिलें, ताणें काम केलें. आनी कसलें काम? ताच्या बसकेंत हांव पयिल्ल्यान तो उठलो, ताच्या बसकेंत हांव त्या बसकेर बसून तो पयशे घेतालो, लेखपाक बदयतालो, सूंक वसूल करतलो. देखून पयिल्लें ताणें केल्लें काम, ताच्या बसकेंत हांव तो उठलो. आनी दुसरें केल्लें काम, बसकेंत हांव उठोन लोकां मदल्यान तो चलोवन गेलो आनी रुखाक सोडलो. जेजूक पळोवच्या इराद्यान हें ताणें केल्लें काम, हें ताणें केल्लो पोस. ताच्या बसकेंत हांव पयशांच्या बसकेंत हांव तो उठलो, लोकांच्या मदगात तो मटवक आसतासो म्हूण ताका समजल्ल्या वेळार, जेजूक ताका दिसना म्हूण समजनातल्या वेळार तो रुखाक सोडलो. ताचे प्रयत्न जेजूक भेटोवंक, जेजूक पळोवंक. आनी ताणें केल्ल्या कामाक ताका प्रतिफळ लाभलो. कशें त्या जिम्मा गेल्ल्या तरणाट्यान जिम करन, जायतें खाण ताणें पयस करून, बरी एक्सरसायज करन बरो जीव आपणायलो की कशें एका गार्डनाक बरें करून पोस करतना बरीं आमकां फुलां मेळटात की, तेच परी ज्या केव्हाकी ताणें ताच्या आशेचे वयर काम केल्ल्यान, सोम्याक हांवें पळय जाय म्हणल्यार ताणें काम केल्ल्यान सोम्याक ताका भेटोवंक जालें. देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी चिंतचे आमच्या शेवटा विशयान, एंड. पूण आमी जें कितें करून आसा ताची आमकां जायते फावटी विसर पडटा. द प्रोसेस आमी म्हणटा, प्रोसेस इज इम्पॉर्टंट दॅन दी गोल. शेवट कितें आसा ताच्या की हांव त्या शेवटाक पावूंक कितें प्रयत्न करता तें म्हाका भोव गरजेचें. देखून ज्या केव्हान शेवट चिंतूना, सोमी म्हाका पळयतलो गी, सोमी म्हज्या लागीं उलयतलो गी, तें ताणें चिंतूना. पूण ताणें काम केलें, सोम्याक हांवें सोम्याक पळय जाय म्हणून. देखून ताच्या जिवितांत सोमी ताच्या जिवितांत प्रवेश जालो, बदलावन जाली. केल्लेंत काम कित्याक करचें म्हणलें थोडे फुडें आमच्या मतीक येता. तेर्सू तस्सू आमच्या बापा तेंच ना मानमोरये तेंच थोडे फुडें आमकां पुरो जाता. पूण मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी केदाळा मोदें विराम घेता तो वेळ आमकां शेवटाक पावोंक जायना. वेन यू रेस्ट इन द मिडल यू कांट रीच द गोल. शेवटाक वचोंक जायना. शेवट खाली चिंतल्यार पावना, पूण ताच्या मदगात आसची वाट, आमचें जिवीत म्हणली ही वाट, ती आमी सोमकोंक आसा. ताचे वयर आमचे प्रयत्न जावंक आसा. ज्या केव्हान प्रयत्न केले देखून ताच्या जिवितांत ताका सुडका मेळ्ळी, भद्रता मेळ्ळी, सोम्याचें बेसांव मेळ्ळें, आब्राहामाचो पूत म्हणून चिजून ताका आपयलें. आज तुवें आनी हांवें ह्याच जिविताच्या पैनार काम करूंक आसा. म्हाका सर्गींचें सूख जाय, म्हाका सोम्याक पळय जाय, सर्गराजाक हांवें वसा जाय, थंयसर सोम्याचें रूप मुखामळ हांवें पळय जाय, ताची स्तुती गाय जाय, असलो शेवट आसचो बरो आसा जाय. पूण हो शेवट संपूर्ण करूंक ह्या संवसारांत हांवें काम करूंक आसा. मोगाचें काम, बोगसाण्याचें काम, सेवेचें काम, आनी तवळ सोम्याक म्हाका भेटोंक जाता. सोमी आमच्या जिवितांत प्रवेश जाता आनी म्हज्या बऱ्या जिविता मुखांत्र त्यो कुरो आपणाव आमकां हर एकल्यांक साथ दी जाता. आनी तवळाच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें बरें, आमची नांवां थंयसर दोवी वस्तुरां न्हेसलेल्या मनशां बरें तीं बरयतलीं आनी तीं खंडीत पुसून वेचची नात. तर तें दोवे मुस्तायकी न्हेसूंक, ती दोवी मुस्तायकी न्हेसूंक सोम्या मुखार रावूंक हांगासर आमी काम करया. इल्लो सोडधड करून बगसून मोगान जियोंक आमी प्रयत्न करया. ज्या केव्हा बरी आमच्या जाग्यार जावन आमी उठया. लेट अस रायज, उठया आमी
जांग पुरो आमच्या बसकेर आसा आमी बसल्या इल्लीशी सुवार्थ म्हणचे तें आसा जर आमी बसल्या त्या सुवातेर इल्लीशी दुडवाची आशा आसा जांग पुरो आमी बसल्या त्या सुवातेर आमकां आमचेंच म्हणलें चिंताप आसा त्या बसकेंतान आमी उठया सोम्याक आमी मेळोंक आमी भायर सरया आमच्या जिविताचेर आमी वावर करया तवळखंडी जावन सोमी आमकां भेटतलो आनी जाकेवा बरी आमच्या जिवितान बदलावण येतली ताचे बरी आमच्या जिवितान सेवेचे मनीस जावं आमचे लागीं देवान दिल्लीं बेसांवां एकामेका तें वांटून घेवंक साध्य जातलें आनी ह्या कामाक शेवट म्हणजे तें सर्गींच्या राज आमकां फावो जातलें आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात. सर पदवेदार आनी भोवर्त्या देवा तुज्या भाग्यवंताच्या उगडासा हो यज्ञ समर्पण तुजें तोरपण आमी वळखून घेता आनी तुजे मुखार सर पडोन तुका उलो मारता आमच्या गवळ्या घाल तुज्या मोगांत जिवन सासणाची सडवण जोडूंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो बागेवन जुवां पाल दुसऱ्या तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यवन जिवीत आमकां दहीर दिता ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा क्रिस्तो पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर
तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. सावंती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासून समार्पूची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खाल्स, नव्या आनी ससणे खराराचें हें रगत पातकाचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासून आनी सुमेस्त मनशां पासून तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावर्त सगोट परगटुया. तुझे मरण आम्ही समरता. तुझे गुण जीवन आम्ही करता. तुझ्या येण्या सोम्या जेजू बापा जेजूच्या मोरणासो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमी सुमेस्तां पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अके प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुझे पवी सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे ह्या वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवानपणाचो बरो असो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणींची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तां तुजे परचोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकुवार मोरया देवाच्या माय संगाती सांजुजे तिचो पती बगेन धर्मदूतां सांजुआं पॉल दुसरो आनी सर्व खाली तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता. त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन आमेन आमेन. सोम्याचे मुखामोळ आमी अणभव करच्याक ताणें शिकयले मागणे सांगता म्हणया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजें कुशी सरदार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्या बक्षिता तसे आमचे पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेच परासुर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदार जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर्व पातकांतल्यान सुटय आनी सर्व आकांतांतले वाटय. सोम्य जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता.
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येतय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ही देवाची शेळी आमच्या काळजांत सदांच रावंक आश येता ती आनी आमच्या जिवितांत बदलावन हाडूंक शिकोवन दिता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपोणें लाभलेलीं आमी हर एकलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच प्रार्थुया. सर्पद्वेदार देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दोशी जाल्या. बागेवन जुवांव पावल दुसऱ्याची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भाव भयणीच्या गरजांत पावूंक आमकां करपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वसनेयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
क्रिस्ता सारक्या गोड्या गोड्या दैवीक मोक्षी गैरू आमकां मागे वचूं पावलुसया वंदिता सर्वती तुका क्रिस्ता सारक्या गोड्या गोड्या दैवीक मोक्षी गैरू आमकां दैवीक आगोल आमकां उगडी सोडूनेची मायाची गैरी तुझा सोड जिविया विना तुझा गेली ओढणा मागे वचूं पावलुसया वंदिता सर्वती तुका क्रिस्ता सारक्या गोड्या गोड्या दैवीक मोक्षी गैरू आमकां प्रार्थुया सगळींच्या बापा मागीर जो आमकां दुसऱ्याक तुवें आम्हा सर्वांक एक वरतें ताणें जावन दिलोय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या मेटांनी समकोंक ताणें आमकां प्रेरीत केलें ह्या पसत आमी तुका अर्गां दिताव ताणें पवित्र येवकारिस्त मोग केल्ल्या परी आमी करूं आनी तूं जियेल्ल्या बरी आमी जियोंक तुजी कृपा आमकां दी ताणें मुरये मोग केलो तसो आमी करूं आमकां सकत दी बाबा तांकां बक्षी म्हूण जेजून कुर्सार दावन दिल्लें बक्षाणें ताणें आपल्या जिवितांत पाळिल्ले परी आमी पाळूं एकामेका बगसून जियोव आमकां कृपा लाभय आमची कुटुंबां मोगाची सेवेची आनी एकवटाची मंदिरांत जावन रुपीत करूं आमकां बरें मोन दी ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. आतां आमी मौनपणी देवान जो आमकां दुसऱ्या मुखांतर आमच्या वैयक्तीक तशें आमच्या कुटुंबान केल्ल्या सर बरेपणाचो उगडास काडून अर्घां दिवया आमकां बरी भलायकी दिल्या संतोश समाधान दिला दिसपडतो ग्रास आमच्या कुटुंबाक आशिर्वादांनी भरला कुटुंबाच्या सांद्यांक राखला आनी सांबाळला विशेष करून देव आमच्या कश्टा वेळार पिडे वेळार दुख्खी वेळार आकांता वेळार एकसुरपणा वेळार जेजू आमच्या सांगात आसलो जल्मतान आज पर्यंत विशेष करून जो आमकां दुसऱ्यांच्या मजतीन मागलेलो हर एक उपकार आमकां मेळ्ळा ह्या खातीर आमी अर्घां दिवया एकल्याक मागलें सर्व देवान दिलां जिणेन जायतें बरेंपण केल्ल्याक अर्घां दितात 3 कुटुंबांक शांत समाधान दिल्ल्या खातीर अर्घां दितात एकल्याक ताजे पयशे मेळोवंक आसले ते मेळिल्ल्याक तो देवाक अर्घां दिता प्रार्थुया भोव काकूळदारा बापा बगी वंचू आमकां दुसऱ्याच्या देण्या पासून ताच्या विनोतेन आमकां लाभलेल्या सर्वकारांनी बरेपणा पासत आमी तुका अर्घां दिताव तुजी देवी काकूळत आमी वर्णिताव ताजे मरिफात तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग आनी ताजी गूण करची सकत आमकां तुवें फावो केल्ल्याक आमी तुका दिन वाचताव ताचे परी भगेवंतपणान वाडोवन क्रिस्ता साक्ष जावन जियोवच्या आमकां बळ आनी कृपा दी म्हूण मागताव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. संजू आमकां दुसऱ्या श्रेश्ठ गवळ्या देवा लागीं विनंती कर हे भगेवंत जो आमकां दुसऱ्या पवित्र सभेच्या श्रेश्ठ गवळ्या देवान नासलो आनी क्रिस्ताच्या मोगान भरून लोकांच्या काळजांची दारां उगडून पवित्र आत्म्याचे शक्तीन भरलो मोग सेवा आनी राजी संदान तुज्या जिवितांत परसळली देवाचे तुजो विश्वास तुवें अखेर पर्यंत सांबाळलोय तशें तुज्या उतरान आनी देखीन तूं सर्वांक आदर्श जालोय आमच्या मोगान भरून बरो गवळी कसो आमची भेट करूंक तूं मंगळुराक आयलोय आज आमी तुजी भक्तिका आमची खालती मागणी घेवन तुज्या मुखार येता क्रिस्ता सारकी जिणी जियोवंक आमकां कुमक कर तुजी भगेवंत जिणी आमच्या जिविताक प्रेरण जाव आमी सदांच कुर्सायल्या जेजू थंय आमची दिश्ट बारू आनी जिविताचे कश्ट ताका भेटोवंक आमकां शिकय प्रत्येक जावन आज आमी मागच्या गरजेन एक घडीभर मौन रावन आमची सुरू मागणी ते सावा विनवण्यो आमची काळजाचे अत्रेक जो आमकां दुसऱ्या मुखांतर सोम्याक भेटोवन दिवया व्हडा बोबर्थान मागलेलें देव आमकां दिता हर एक गरजो जेजूच्या पांयांतळा आमी समर्पण दिवया बरी भलायकी संतोष समाधान
आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सद्यांक प्रगवान वावर करच्या पासत घरांतल्यान पयस आसच्या पासत पिडेस्त जावन घरां आसलेल्या पासत भुरग्यां बाळां युवा जाणां पासत ह्या घडी विशेश तरान आमी मागया. कुटुंबांतल्या सर्व सद्यांक बरी भलायकी मेळच्याक, कुटुंबांतल्या सर्वांक देव राखून व्हरच्याक आनी भुरग्यांक शिकोवंक बरी गुन्यांत मोत फावो करच्याक, एक कुटुंबाक बरी भलायकी मेळच्याक, एका भुरग्याचे राग हट आनी रडणें उणें जावं, 3 जागे बऱ्या मोला विकून वेचाक, एकल्याचें ट्युमर ऑपरेशन बऱ्यान जावन बेगीनच ताका गूण जावच्या, एका चलयेची मोतीची पिडा गूण जावच्या, एकल्या पयशांची कुमोक मेळच्या, एकल्या बरें विंसूंक आधार लाभच्या, एकल्या बऱ्या तरान शिकोवंक आधार लाभच्या, एकल्या बरी जिणये संगतीन मेळच्या, एकल्याक आपोवण्यान तिरासान सांबाळूंक कुटुंबान शांती समाधान आसच्या, एकल्याच्या गरजां खातीर जागो बऱ्या मोला विकून वेचाक, एकल्याच्या घराची पेपरां मेळच्या, कुटुंबा मदें समाधान रुता करच्या पासत जागो फावो त्या मोला विकून वेचा, एका काजरी जोड्यान माया मोगान जियोवच्या, एका भुरग्याक बरी भलायकी आनी ताच्या शिकपांत अभिवृद्धी जावच्या, एकल्याचे पोटाचे समस्ये परिहार जावच्या, एकल्याच्या गांठीची दुगूण जावच्या, एकल्या ऑस्ट्रेलिया वचूंक विजा मेळच्या, एकल्याचो जागो बऱ्या मोला विकून वेचा, इंगड जाल्लें कुटुंब बेगीनच एकवटीत जावच्या, ते एक चरख्या भुरग्यांक देवबिरांतेन वाडोवच्याक, एकल्याक सर वायटांतलें निवारूंक आनी रीण फारीक करूंक, तशेंच एक जागो मोला घेवच्याक आधार लाभच्या, एकल्या कुटुंबांतल्या सांद्यांचो ताणें दिवचो हिंसेत हावन राखच्याक, वाटेचे समस्ये परिहार जावच्या, एकल्या पुरगांवांत बरें काम मेळच्या, 8 जाणां बरी सैरीक मेळच्या, जाग्याचे रेकॉर्ड बऱ्या तरेन हातां मेळच्या, पुरगांवांतान भुरग्यांनी बऱ्या तरेन गांवांक येवन पावच्या, एका स्त्रियेक कश्टांतले अनवरांतले वायटांतले दुस्मन आनी सैतानाच्या पासांतले निवराव, एका दादल्याची हरण्याची पिडा गूण जावच्या, एकल्याच्या गांठीची दुगूण जावच्या, एकल्याचो जागो बऱ्या मोला विकून वेचा, एका स्त्रियेची मोतीची पिडा गूण जावन कुडीची भलायकी संपूर्ण बेगीनच फाटी मेळच्या, एका जोड्याक भुरग्यांचें देणें फावो जावच्या, एका स्त्रियेक ताका आंगार पडलेले पोडू बेगीनच गूण जावच्या, एकल्या पांयांची दुगूण जावच्या, घरान सुख संतोष समाधान मेळच्या, ताका भुरग्यांक शिकोवंक बरी गिन्यान मोत, एका भुरग्याक दान काडिनासतना दुगूण जावच्या, भांगर आडोव दवरलेले बेगीनच फाटी मेळच्या, बिझनेस बऱ्या रितीन चलच्या, एकल्याक एक भाड्याचें घर मेळच्या, एका स्त्रिये बरी भलायकी मेळच्या, एका भुरग्याक बरी बूद येवंक आनी ताणें शिकप बऱ्या तरान शिकोवंक, एकल्याक OET एग्जामांत बरे अंक मेळच्याक, एका कुटुंबान सर्व अवघडांतल्यान वरांतले निवारच्याक. उबे रावया. तूं आमकां पाव येवकरिस्त आमकां करो मोग शिकय आनी मोरयेची देख घेवंक आमकां ससाय दी. शिकी एक दीस मोरये माये आनी सर्व संतां भक्तां संगी सर्गींच्या राजन तुजे बराबर बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक वाकणूक आमकां फावो जाव. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची केल्या नमान मरिये कृपेन भरलेले सम तुजे संगत आश्रय आमी तुमचो देव आनी सदैवी फळ जगुसीचे जेजू महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक पिडेस्तांचेर आशिर्वाद ह्या घडये हे घडी बोर आमी मावन रावया. हे पुंतळार आमी आसा येदोळस जेजूक आराधन केले आशिर्वाद जोडले मिसाच्या पवित्र बलिदानान हुंड्या समेत ताचे कुडी आनी रक्तान आमकां सामी सेवले आनी ह्याच व्हडा बोवार्थां बरवशात सर्व आमची पिडा शिडा सोम्याक आमच्या पात्रून सदामकांत्र उसारून सांगया. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्त भाव भयण ह्या घडये उडास काडया. जायते जाण आस्पत्रेनी आसात, आश्रयानी आसात, ह्या घडये ऑपरेशन थिएटरांनी आसात, दुखीन कश्टान मारणांतीक पिडेन वळवळून आसात, कॅन्सर तसल्या मारणांतीक पिडेन कुश्टून आसात. हरी एकल्यांचो उगडास काडया. आमचो सोमी आमच्या मागण्या आयकता
आमचो सोमी आमचो गुण करचो, संतोष दिवचो, समाधान दिवचो, भलायकी दिवचो सोमी. बापाची संपूर्ण काकूळ सोडवून सुद्धा आमकां दिवं दी. घरी एकल्याक गुण करून दी म्हणून ह्या घडये विशेष करून सर आमच्या पिढे खातीर, पिडेस्त भाव भयणी खातीर मागया. सोम्याचे नावे आमचो आधार आनी रसला सर्गानी संसार, सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सभे आसो. प्रार्थया सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त आम्हारी फासर तरांच्या पिडेस्तांक कष्टां दुखांत आनी अडचण्यान सांपडलेला तुवें मोवळाय दाखयली आनी तांकां गुण केली. तेच परी तुवें तुजो सेवाक बगेवून जो आमकां दुसऱ्या आपल्या बगेवून जिणे मुखांत्र तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग तुझ्या परचेन बगूंक आनी बावर्तान जियोंक प्रेरण दिलें. तेजे विनोवणेन आमचो बावर्त वाडय आनी आमची पिळा गुण कर. आमचे कुडीकर यत्म्याक भलायकी दी, कश्टांतले विघ्नांतले नेनवरांतले आमकां निवार. आमचे सर विनवणी आमी तुजे मुखार दवरता, तुजी कुशी वयतर ते आमकां फावो कर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. बगेवून जो आमकां दुसऱ्याच्या नोवेनाच्या दिसा आमी ताका मान करता, ताजी महिमा आनी संतोष देवा धांवन येता. तसो देव तुमकां सदां आपलो आशिर्वाद दिव. आमेन. बगेवून जो आमकां दुसऱ्याच्या मागण्यान सर्व वायटांतली आमी सुटो, तेजी देख घेवन आनी खरेपणीची जसो पटलाव करून सेवे साखरेची मनशां जावंक आमकां गठाय मेळ्ळो. आमेन. आलतारीचो मान ताका फावो जालो म्हण सगळी पवित्र सभा संतोष बरीत आसा. तेजे देखीन शांतीपणाची जिणी जियोंक आमकां प्रेरण मेळो आनी एक दीस त्या सर्गींच्या आमच्या बापाच्या घरांत सासणीक संतोष बगूंक आमी पावो. आनी सर पदवेदार देवासो, बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर सदां रावो. जेवणाक तशेंच मुर्दोम दिल्ल्यांक मानाच्या वाती प्रधान याजक बाब क्लॅनी सोजू आतां वांटतले. जेवण दान दिलां एक भक्तीक. मुर्दोम दिल्यांत एडवर्ड सिक्वेर ऑफ लॉरेन्स दुसरो वडो, झीना फेर्नांडीस फातिमा पयलो वडो, वॉल्टर डिसोजा फातिमा पयलो वडो, तेरेजा डिसोजा पंपे दुसरो वडो, आयरीन कर्नेलियो चिकमंगळूर, ग्रेशन रोड्रिगस जोंपा दुसरो वडो, जॉयलिन अरान्ना USA, एमिल्डा डिसोजा लोरेटो, एमिल्डा डिसोजा लोरेटो. जेवणाक दान दिलां एमिल्डा डिसोजा लोरेटो 2000. जेवण तशेंच मुर्दोम दिल्ल्या समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी पात्रोन संजो आमकां दुसऱ्याची आशिर्वादां तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. म्हगेचो हेची सगळी ही मागण्याची रीत, आराधन, मीस तशेंच प्रसंग दिल्ले आमचे याजक बाब क्लॅनी सोज, रेक्टर कृपा साधना मायनर सेमिनरी बचपे तांचो सर्व भक्तिकांच्या तर्फेन मनपूर्वकी हांव उपकार बावडटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच पात्रोन संजो पावल दुसरो तांचेर, तांच्या वावराचेर, तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून हांव मागता. ह्या दिसांनी शिकपान ते बिजी आसा तरीकी विनंती केल्ल्या वेळार आमचे संगी येवन आमच्या खातीर मागलां. तांचो परत एक पोटी उपकार बावडटा.
सर्वांक चड मानवालो तरणाट्यांक तूं वापुरपाक येसो कुटुंबाक तूं भद्रासरो सर्वांक चड मानवालो मोगाळ कोताचो वेळ मुखार मरे आशिर्वाद देवा आमकां बगे वंसू आम पावल दुसऱ्या आम्हा बसून नदी कर बगेन गुरुसाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या आसमानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.